केंद्र सरकारान पास केल्ले बील हे शेतकऱ्यांच्या फायद्याच्या थारतले आणि ह्या बिलाचो शेतकऱ्यांक निश्चितपणान फायदो जातलो, मात काँग्रेस ह्या बिला आड शेतकऱ्यांचे कान भरता अशें कुडचडेचे आमदार मंत्री निलेश काब्राल हांणी सांगले. कुडचडी नगरपालिका सभाघरांत घेतिल्ले पत्रकार परिशदेंत ताणें ही माहिती दिल्या. ह्या वेळार ताचे वांगडा राज्यसभेचे खासदार विनय तेंडुलकर, कुडचडी भाजप मंडळ अध्यक्ष आनी हेर पदाधिकारी हाजीर आशिल्ले. बील जे येयल्ले आसा, बिला बद्दल खुबश्यो चर्चा जाता. गोंयान तेजो व्हडलोसो फरक पडचो ना, कारण कित्याक जशें आमचे MP सांगले तशें मंडी ना, म्हणजे तो प्रायस जो आसा लोकांक खंय पासून विकूं शकता. गोंयचे भायर जशें आमी बेलगांवचे मंडी मंगळारा बंद, तशें बाजार जर गोंयान येवपाक जाय, म्हणजे खंय तरी वेजिटेबल जर गोंयांत येवपाक जाय, बाजार येवंक शकना. कित्याक थंय शेतकरी जे आसा ते मंडींतूच येवपाक जाय. हे गोश्टी ते शेतकऱ्यांक त्रास जाता. आमचे शेतकार जे आसा खंय काडप आनी खंय विकप जाता, वो खंय व्हरून दिवंक शकता. ह्यो गोश्टी म्हाका दिसता गोंयचे खातीर आमकां कळ्ळा. देशा खातीर जेन्ना हो बील येयल्लें आसा, एक बरें बील आनी मिनिमम सपोर्ट प्रायस हो जो आसता, हो मिनिमम सपोर्ट प्रायसार थोडे वस्तू सगळ्या भाजयेचेर सगळ्या वस्तूचे मिनिमम सपोर्ट प्रायस ना. जशें गोंयान नाल्लाचे मिनिमम सपोर्ट प्रायस आसा, शुगरचेर आसा, काजूचेर आसा, पूण थंय खुबशी दुसरी गोश्टी जाता गोंयान, सगळे हेजेर आसना. पूण आमी कितें म्हणजे म्हाका दिसता हें जें बील आसा एक बरी गोश्ट. आनी जे दलाल म्हणटा पळय, दलाल हो जे मिडलमॅन म्हणटा इंग्लिशेन, ते मिडलमॅन वयतले आनी शेतकऱ्यांक भाव कोणाकूय विकूं शकता, कितें विकूं शकता. फाल्यां जर तेणें मंडेन वचपाक जाल्यार मंडेनूय वचपाक शकता, तेका कोण आडयना. पूण आतां ते मंडेन वचपाचे सद्या आडयलेले आसा म्हूण हें बील येयल्लें आसा. फाल्यां जर थोड्या शेतकऱ्यांक दिसता आमी मंडेनूच विकतले, ते मंडेन वचून विकूं शकता. पूण आनी कोण जर घेवपाक शकता, जशें म्हाका जर फाल्यां ते शेतकऱ्या कडेन भाजी घेवपाक जाय जाल्यार हे बील एलाव करता की म्हाका वचून त्या शेतकऱ्या कडेन सगळे जे सामान तो पिकयता ते हांव घेवंक शकता. वेजिटेबल कट करता आनी ट्रान्सपोर्ट करता. थंय जर ते पिकोवणे जे आसा, हे पिकोवणे खातीर थंय जर रेफ्रेशर करपाक जाय, म्हणजे भाजी कापली आनी फ्रीज करपाक जाय वा आनी कितें दवरपाक जाय, जे खूब वस्तू दवरपाक पड म्हणजे 2-3 दीस दवरपाक मेळटा, ते भशेचे टायअप करतले. आनी हे सगळे गोश्टी एक बरो मुवमेंट, कित्याक देशाचे भायर जे आनी दुसरे कंट्रीनी युरोपियन कंट्रीनी हो सिस्टम आसा की वेजिटेबल काडटले ती रोखडे खंय विकपाचे ते वयतले, पूण एक्स्ट्रा कापले तर ते फ्रिजरान दवरता आनी मागीर 2-3 दिसान ते धाडटा. हो सिस्टम मात्र देशा भितर जावपाचो प्रयत्न जातलो. आनी तेका हे सुविधा ही करपाची भावना जी ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान दवरलेली आसा की ओपन मार्केट, कित्याक ते 2% कमिशन घेताले, ते कितें करताले, ते फक्त तेंकां रोवपाक मे बी एडवान्स दिताले, पूण तेंच्या खातीर खंय तरी सुविधा करनासले. पूण आतां ही सुविधा हे जावन पडटल्यो आनी शेतकऱ्या खातीर बरें कामाक फुडें वयतले. आनी काही वेपाऱ्याचे कशें आसता, वेपारी बारीक शेतकऱ्यांक दर सारको दिनाशिल्लो म्हणून हे बील हाडलेले आसा. हेजो फायदो भरपूर म्हणजे कोट्यांनी शेतकऱ्यांक जाता, सगळ्यांक समर्थन जाता. फक्त काँग्रेस पार्टी विरोध करपा म्हणून विरोध करता. आज जवळ जवळ 22-22 कोटी लोकांची भारतीय जनता पक्षाच्या सरकारान पयली फावटी जमनीची टेस्ट करून तांकां सॉयल हेल्थ कार्ड दिल्ले आसा. सॉयल टेस्टींग करून म्हणजे ती जमीन कित्या खातीर बाबा भात लावपाक जाय, दाळ लावपाक जाय किंवां गहू लावपाक हेजे खातीर अशी टेस्टींग करून सादारण 22.5 कोटी शेतकऱ्यांक हे कार्ड दिल्ले आसा. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार अक्षय सावड्डेकर सावड्डे.